आज जे तुमी हें काम पळयता फाटीं चल्लां तें तें HQ hotel to 1930 he cross drain आमी काम हातान घेतलां. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की हांगा खुबदां फ्लडींग जातालें. हांवें मुन्सिपालिटी थ्रू काम करपाक हे खूब प्रयत्न केले, पूण हांव तातूंत जालें ना. खुबश्या कारणा खातीर तें जालें ना. पूण हांवें धरलें की लोकांक त्रास जावचो न्ही म्हणून हें काम खंय तरी जावपाचें गरजेचें आशिल्लें, म्हणून हें मुन्सिपालिटी थ्रू जायना जाल्यार हांवें प्रायवेटली तरी करपाक जाय म्हणून, पूण लोकांचो त्रास कमी करपाक जाय म्हणून. म्हणून तें काम आज आमी पळयता, तुमी हांगा फाटल्यान पळयता, ते सगळे प्रायवेट लेबर, प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर आसा. म्हाका इतलेंच वायट दिसलें की हांवें जेन्ना मुन्सिपालिटीक पत्र बरयलें, म्हणजे हांव मुन्सिपालिटी कडेन गेल्लो आनी तांकां सांगिल्लें, म्हाका डिपार्टमेंटली तुमी करपाक दिया म्हणून. पूण तांणी सांगलें की तें जावपाना म्हणून, तूं प्रायवेटूच करता जाल्यार कर, आमी तुका फक्त एनओसी मेळोवपाक हेल्प करता म्हणून. सो तितलोच तांणी म्हाका हेल्प केलो, ताज्या भायर तांचो कांय हें नाशिल्लो. पूण काल जेन्ना वायस चेअरपर्सन रिमा सोनुर्लेकराचो स्टेटमेंट आलो की हें मुन्सिपालिटी करता म्हणून, तेन्ना खूब वायट दिसलें म्हणून. आनी म्हाका तेन्ना दिसलें की खंय तरी हें लोकां मुखार हाडप गरजेचें आसा म्हणून. हे सगळें पेपर वर्क आसा आनी रायट फ्रॉम मुन्सिपालिटी कडेन लेटर बरोवप, ते मुन्सिपालिटीन लेटर म्हजें स्पेसिफिकली नांव घालून कलेक्टराक लेटर बरोवप, ती सगळी कलेक्टरान 10 डिपार्टमेंटाक जी लेटरां वचपाची, ती सगळी डिपार्टमेंटा कडेन हांव पर्सनली पर्सनली वचून सगळ्यांक हँड ओवर करप, कित्याक हें काम फास्ट जावपाचें गरजेचें आशिल्लें, नाजाल्यार ताका आनी एक म्हयनो लागपाचो. हें सगळें हांवें केलें. ते हाडून थंयच्यान लेटरां तांची तांची कितें से आसता तो तांकां पावयलो 10 डिपार्टमेंटाचो आनी धाय डिपार्टमेंटाचो सगळें आसा, हांव तुमकां दाखयता हातूंत. आनी हें सगळें जातकूच काम जेन्ना कंप्लीट जावपा वता, तेन्ना खंय तरी व्हीसीपी येवन ते क्रेडीट घेवपा वता, तेन्ना म्हाका दिसता ही खरी एक चुकीची गोश्ट आसा. एक चुकीचें तुमी लोकांक फुडें एक हें निर्माण करता. तुमी काम करा, तुमी क्रेडीट घ्या, आमकां कसलोच प्रॉब्लेम ना. पूण दुसऱ्याच्या कामाचेर आपूण येवन बसून ते क्रेडीट घेवप ही चुकीची गोश्ट आसा. Rima, yesterday Mr. Daji Salkar had made some allegations regarding the crossbar which is done there. What do you have to say about it? काल हांवें एक व्हिडिओ पळयलो. तेतून सिटी कावन्सिलर मिस्टर साळकर हेणी म्हाजेर एक एलिगेशन घातला की हांव तेच्या वॉर्डान इंटरफियर करता. जो एचक्यू कडेन तेणी क्रॉस ड्रेन जे काम चालू आसा, ते क्रेडीट हांवें घेतला असो तो म्हणटा. म्हाका दाजी साळकर हेका सांगपाक जाय, you're three times councillor. तूं तीन टायम कावन्सिलर, पूण तुका तीन टायम कावन्सिलर आसून चेअरपर्सन आनी वायस चेअरपर्सनाचे पावाचे पावच खबर ना कितें तें. म्हाका इतलें सांगपाक जाय तेका की you are the one who interferes in other people's ward. It is not me who interferes. VCP is the one who oversees the work. हांव कोणाचें काम इंटरफियर करपाक वचना, जशें तूं इंटरफियर करता सगळ्या वॉर्डांनी आनी सगळ्या वॉर्डांनी वचून सोशल मिडियाचेर ते फोटो घालता पळय, आपूण हें केलें, तें केलें. तसली लायकी म्हाजी न्हू. सेकंड, तूं म्हणटा हांव फटींग. Your I feel, Daji Salkar, city councillor, you are heights of being a liar. I am not a liar, कित्याक हांवें आतां पर्यंत खंयच्याच मिडियाक ना कोणाक सांगना की तें काम आमी केलां. वयल्यान तुवें आमी मुन्सिपालिटी आनी म्हाजेर हें व्हडलो एलिगेशन घातला की आमी इंटरफियर करता म्हणून. हे जेन्ना हांवें राती व्हिडिओ पळयलो, तेन्ना I was literally shock to see the video. I came today in municipality to check with CO engineer about the cross drain which was happening, which is happening near HQ. And I found one letter which from municipality was given to municipality by Daji on 7th May for area which was flooding of the cross drain. सिओन जेन्ना हे लेटर असिस्टंट इंजिनियर ऑफ हायवेजांक केले, तेंच्यांनी आमकां रिप्लाय केले to MMC for and given us NOC. MMC जेन्ना एनओसी मेळ्ळी, तेन्ना तेणी कलेक्टर फॉर रोड, कलेक्टराक रोड कटिंगाक परमिशन मागले आनी रोड कटिंग जे परमिशन आमकां मेळ्ळा, हे जुनाच्या 26 तारखेक ते जुलयाच्या 5 तारखे पर्यंत आसा. म्हाका इतलें सांगपाक जाय, जेन्ना समज जर आमकां परमिशन जुनान मेळ्ळें जाल्यार हो रोड कटिंग जुलयान कित्याक जालें?